Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced that the application for the state's government's Maache Ghar scheme will open from September. This scheme aims to safeguard houses of Goans by helping legalize those constructed before 1972. CM urged people to prepare their documents and apply on their time. आम्ही जशें म्हणटा गावात नितळसाण जर उरतली असत जाल्यार MRF शेडूय तितकीच महत्वाची आसा। उरलेले काम आमी आत्तां इनिशिएटिव्ह जे घेतल्या 1972च्या पयलींची घरां माझे घर ह्या स्किमीच्या योजनेच्या अंतर्गत ज्यांची घरां रेग्युलरायज नासली 72च्या पयलींच्यो सर्टिफिकेट दिवपाक हेन्सफोर्थ BDO आनी सेक्रेटरी यांचें काम आसा। आमी सप्टेंबराच्या उपरांत रोखडेच फॉर्म काडटले ती सगळ्या लोकांकडे ज्याच्याकडे आपल्या घराचे डॉक्युमेंट ना पयलीं ताच्यानी आपल्या घराचे डॉक्युमेंट तयार करून दवरचे। फुडल्या जनरेशना खातीर इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आसा। ती 1972च्या पयलींचे सनद सर्टिफिकेट आसतली, हाऊस लिगलायज हाऊस सर्टिफिकेट आसतली, ताज्या उपरांत बांदलेली घरां म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन। आपल्या जागेन जरी आपूण घर बांदलां म्हजें घर कोण म्हणूंक येता काय म्हणटा, बट फुडलें जनरेशन केन्ना मातशें रिपेर करूंक येवन दुसरो जर केस घालीत जाल्यार हायकोर्ट त्याय घराक डेमोलिशन काडटा। म्हणून प्रत्येकान आपले रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हाच्या अंतर्गतूय करचें आनी उरलेल्या सगळ्या बाकीची घरां रेग्युलरायज जावची म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर आमी सगळे सेक्रेटरीज आनी पंचायतीचो स्टाफ हांच्यांनी सहकार्य करून लोकांचें तेंय स्वप्न म्हजें घर हें रेग्युलर घर आसचें हें स्वप्न साकार जातलें। हांव आयच्या घडीक परत एकदां म्हणजे एडवान्सान येवपी चवथीच्यो सगळ्या जाणांक उर्वरीत परबी दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें।